सगळीं उबी रावया. पवित्र पुरसाचे कुरीन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोत मानता देवाक सोत पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं लोक समावलो आंकवार मरेतान सोलमलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका लिगिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापल्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापल्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापल्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पयलो दुखीचो मिस्तेर जेजू जेत्सिमानी मड्यांत मागणी करतना रगत उमेता. कोविड-19 ही पिडा संवसारभर वाडत आसा आनी एके भाशेन आमच्या गोंयांतूय वाडत आसा. जायतो लोक हे पिडेक बली पडला. असल्या वेळार सरकारान जतनायेन आनी जबाबदारीन आपलें काम करूंक तशेंच आमी नागरिकांनी आमची काळजी घेवन जबाबदारेन वागणूक ही मारेकार पिडा नपयत करूंक वावरूंक ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा
उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोई तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोई तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोई तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोई तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोई तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. जय म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां येणपणांतल्या उज्यांतली हो सायबा सगल्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो दुगीचो मिस्तेर पिलाताच्या राजआग्नान सोमी जेजूचेर चेरबोण मारतात. कोवीड पिडेक लागून जायतो लोक साबार ओचोडण्याक सांपडल्यात आनी कोश्टवतात. ह्या वेळार बापा तुजे काकलुटीक आमी उलो मारता बेगीनूच ही पिडा नपय जावंक आनी हे पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी फावो जावंक सायबिणीचे विनोनेन तुजे लागीं आमी मागता. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझेताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपोच जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझेताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपोच जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. अमोच्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमपणांतल्या औषधांतली और सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर सोमी जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालतात. कोवीड पिडीन कोश्टवतल्या बाबा भयणांक फावो त्यो गरजेच्यो सवलती मेळना जावन हॉस्पिटलांनी तांकां कोस त्रास भोगचे पडटात. जबाबदारी आसलोल्यांनी फावो त्यो गरजेच्यो सवलती पिडेवंतांक फावो जावंक भार घेवन वावरूंक तांकां देवाचो आदार ह्या मिस्तेरांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. जेजू बगोस आमकां निवार आमकां एम कोणांतल्या उशांतली
और सायबा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्त कुरीस घेवन कालवार पर्वत चलता हॉस्पिटलांनी पिडेवंतांची उदारपणान आनी मोगान सेवा करतल्या दोतोरांक नर्सींक आनी हेर बाबा भयणांक सगळ्या वायटांतली निवार आनी बरी भलायकी तांकां फावो कर म्हूण ह्या मिस्तेरान तांचे पासत मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचता येसा उसरे मोदे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्योन दी मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमपणांतल्या आयुश्यांतली और स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. पांचवो मिस्तेर सगल्यांक जिवीत दिवचे खातीर सोमी जेजू कुर्सार मरता कोवीड पिडेक लागून जायतीं बाबा भयणां मरून गेल्यांत याज्ञीक भाव तशेंच माद्री भयण्योय हे पिडेक लागून मरून गेल्यांत आपल्या मोगाच्या मनशांच्या मरणाक लागून जायत्यो फामिली दुकान सुस्कारतात देवान आपलो बुजवणीचो हात लावन
तांकां बुसवण फावो करूंक तशेंच मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जावंक ह्या मिस्तेरांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायेंती मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोश आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उशांतली, ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्यांक. Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. नमान राणी काकुतीचे माये, तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळका तुका ओलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत दुस्कार सोडून रुदोदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दया शरांतली तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं गोनवाडे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. मागीर देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजून वाचयलां तें आमकां फावो जावच्याक. पाप साहेबाच्या इंतेसांव बसत आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणींत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा,
उस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोई तुझो पूज येसू पायेंती मारी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आनी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. Spora eklias teva, sasna no matuka. Sorve spora eklias teva, sasna no matuka. Tu vorto, tu podveda, tu ci moima. Jak fanta, tu vorto, tu podveda, tu ci moima, jak fanta. Sorve spora eklias teva, sasna no mantuka. Sorve spora eklias teva, Sasna no mantuka. बाबू भयणो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडटा तुकाय आवडटा. आनी हे जे दीस भेटयता ते आपल्या जोन दिसां निमतीन देवाक दिन वाचून भेटयता क्रिस फेर्नांडीस. तशेंच मागूंक लायला आपल्याचो जोन दीस म्हणून देवाक दिन वाचता फिजेला कारवालो. देवान आपल्या जिवितान दिलोल्या बरेपणा पासत दिन वाचून भेटयता ग्रोमिको आनी लियांद्रा फेर्नांडीस. मागूंक लायला ओत्म्या मारियानो पिरीस हिच्या आचे पासत. आमच्यो गोरसो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वा आमी कोणाक भासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडीन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची जण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटूया. 6 वर्सां ओलांडो ह्या विभागान जियेतली बाबू भयणां आयचे नवें समारंभता तेन्ना तांच्या जण एकल्याच्या कुटुंबाच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. जावं मागीर हांगासर जावं मागीर घरा लागीं टीव्हीचेर युट्यूबाचेर हे मीस पळयतल्यांक तांच्योय गरजो देवा मुखार उबारुया. हे कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख, पिडीन आसलेल्यांक दोना देवाची पेकोवणी, काळजा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोना देवाचेर बोरमोसो दवरूंक शिकोय म्हूण मागुया. आमकां देवान बरेंपण दिलां, देवाचे उपकारी रावया आनी देवाचे उपकारी रावन दिन वाचून इमिसाच्या भेटेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवाचे भिरांतीन चलुया. देवाची भिरांत हाका इंग्लीश भाशेन आमी ऑ ऑफ गॉड अशें म्हणटा. ह्या उतरांचो अर्थ भिरांतीन जियोप अशें न्हय, पूण देव भोव व्हरतो. देव सोर पदवेदार हें सोत वळखूंक आनी काल्तिकायेन भरून देवाक मोहिमा दिवंक जेजूचें रुपांतर आमकां हीच मोहिमा दाखोवन दिता. जी मनशां देवाची मोहिमा वळखून घेनात ती देवाची पदवी आपल्या जिवितांत न्हयकारतात आनी देव नासलोले परी जियेतात. ह्या मिसांत वांटो घेतना देवाची पदवी आमच्या जिवितांत वळखून घेवंक आनी ताका मोहिमा दिवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा भेटेंत मागुया. देव भिरांत तातूंत जिवन आमचें जिवीत आमी नवसोर नाक देखून. देव भिरांत हें धरून आमच्या जिवितांत वायट आसा तें सोडूंक आमी पयस करूंक ना देखून. देव भिरांत धरून आमी देवाक मानवता तशें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक ना देखून. देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पालकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून
वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutku, Somia kaklutku, Somia kaklutku, Somia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, Somia kaklutku, Somia kaklutku, Somia kaklutku, Somia kaklutku. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्काच्या गुटा वांटोन घेवन आमी संतोश बरीत जाल्या. तर आमचें जिवीत तुका जाय तशें करूं आनी संतोशान आमी संबरोमताव त्या गुटा वरवीं आमकां निरंतरी तूं राखान सांबाळ. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. दोरदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आपणा मदल्या थोड्या मनशाक विसून काडूंक आनी पावलू आनी बार्नबासा सांगाती आंत्योनकेक धाडूंक दोरदूतांनी आनी जाणट्यांनी आखे पवित्र सभे बरोबर थाराव घेतलो. जुदास आड नांवान बारबास आनी सिलास हांकां तांणी विचून काडले. हे बावा मोदें म्हत्वाचे मनीस आसले. तांचे कडेन ही चीट तांणी बरोवन धाडली. दोन दूत आनी जाणटे तुमचे भाव आंत्योनकेक, सिरियेंत आनी सिलेसेंत विदेशां मदें तुमची भाव भयण जाल्यात तुमकां नोमान करतात. आमच्या मदल्या थोड्या भावांनी आपले शिकवणेन तुमकां घुस्पायली आनी तुमची मनां उसांबळ केली म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक तांकां आमची कसलीच रजा नासली. देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकटांत घालूंक फाटीं सरूंक ना ते आमच्या भोव मोगाच्या बार्नबासा आनी पावलू बरोबर आमच्या मदल्या थोड्यांक विचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायलें. म्हणटोच हाचे बरोबर जुदासाक आनी सिलासाक आमी तुमचेशी धाडटा. हे चिटीर आमी बरयलां तेंच तें तुमकां तोंडान सांगतले. ह्या गरजेच्या कायद्या भायर आनीक कसलेंच वजन तुमचेर घालिना जावं पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां. कुड्ड्या देवाक भेटोवन बोश्टायलोलें जेवण तुमी जेवचें न्हय. रगत आनी गोमटी पिळून मारतल्या मनजातीचें मांस खावचें न्हय. पोजडपण पयस करचें. ह्या वस्तूंक पाट केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतल्यात. नोमान. ते भायर सरून आंत्योनकेक गेले आनी हांगा भावार्थाची सगली सभा आपोवन तांणी
ती चीट दिली. सोबीन ती वाचली आनी ही चिटे वरवीं आपणाक गोठाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली. देवाचें उतर. देवाचे पडोपकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. पोरसां मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. आनी एक पावट म्हणया. पोरसां मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. म्हजें काळीज तयार जालां देवा. होय, काळीज म्हजें तयार आसा. तुज्या मानाक गायनां करतलो. स्तोत्रांत गितां रोचतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जा. किन्नोरे सितारां जायात जागी. फांत्या करता जागे. जबाब. पोरसां मोदें दोनया तुका वाकाणटलो. पोरसां मोदें दोनया तुका वाकाणटलो. राष्ट्रा मोदें तुजी किर्तन करतलो. कित्याक मळबा इतलो उंच तुजो मोग. खुपां पर्यंत चडटा तुजें विस्वाशीपण. उंच मळबा वयर तुजें दर्शन दी देवा. सगले पृथ्वीमेर फांकय तुजी महिमा. जबाब. पोरसां मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबया. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करा. कोणें आपल्या इश्टा पासत आपल्याचो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नोकडो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्या. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्या की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हज्या नांवान बापा कडेन तुमी मागशात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणानो, सजमया. रस्त्यार पडलें तुका एक पाकीट मेळ्ळें. पाकिटां पयशे आसलेले. गारोतलो काय कोणाक कितें सोदून दितलो. जाल्यार जबाब दिला आसतलो, मेळटें कित्याक सोडूं जाय. शी अशें करप, दुसऱ्यांगे मेळो व्हरप. बाबू भयणानो, जाका देवाची भिरांत आसा तो म्हणटलो काडून बोडसान घालप सारकें न्हू. पूण दुसरो कोण म्हणटलो देवानो दिलें आसतो तें म्हाका, कित्याक मुगे गोरशे पाव. आनी आमी निर्णय घेता आनी मागीर तो सगलो मागीर देवाचेर लोडटा. बाबू भयणानो, देवाची तर भिरांत आसा जाल्यार मनीस दुसरेच तरेन वागता. देवाची तर भिरांत आसा जाल्यार मनीस
ह्याच देवाचे भिरांतेक लागून जायते बरेपणां येवजिता. देवाची तर भिरांत आसा जाल्यार जायत्यो वस्तू मनीस करूंक शकता. आनी आयच्या नियाळाक घेवया. विजिटाक गेल्लो तेन्ना थंय मेळ्ळेली वस्त. माय सांगो भुरगो भरपूर मस्ती करता, पूण फादर ओला तरेशीन आयलो तो मस्ती बंद करता. पूण भायर सरलो मागीर मस्त्यो कमेस. हांवें विचारलें, हांगासर मस्त्यो बंद करता न्हू, भायरूय कित्याक करिना? आनी तेन्ना त्या ल्हान भुरग्यान अशें म्हणलें, फादर हिंग मामी पानेला बोट दाखयन म्हणटा, हो चोय देव तुका चोयता, हांस लायतलो. रुमा तूं भायर सरलो, देवा कांय दिश्टी पडना न्हू, मस्ती करूं जाताय. बापू म्हणटा न्हू, आमच्या जिवितांत सांग जी देवाची भिरांत घेता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडटा. आनी देवाची भिरांत घेवन जें आमचें जिवीत मांडून हाडटा तेन्ना ह्याच देव भिरांतेक लागून आमी जायत्यो वस्तू करूंक शकता हें हांवें पयलेंच म्हणलां. जाल्यार आयची वाचपाक घेवया. देव भिरांतीन देवाक मानोना त्यो वस्तू खावूंक पयलें वाचप आपयता. तांचे सवेन तांचो भावार्थ हालता दोलता तो मजबूत करूंक आनी देवाचेर पातयेवन जिवंक शिशांनी हेरांकूय धाडलें. जाल्यार मोगान जियात म्हूण सांगून शिवर्तमान आमकां उस्कायता. जो तर देवाची भिरांत आसा देवाच्या मोगान जियेतलो. देवाची भिरांत आसा ह्याच देवाच्या मोगाचेर तूं नियाळ करतलो. देवाची भिरांत आसा ह्याच देवाच्या मोगान तुजें जिवीत मांडून हाडटलो. आनी ह्यो वस्तू गरज आसा तेन्ना देव दाखयता ती वाट चलची आसा. आनी देव दाखयता ती वाट चलची आसा, देव भिरांतीन चलची आसा. पूण भिरांत दोन भाशेन. एक म्हणटा रेवरेन्शियल फियर आनी दुसरो हांव भियेतां कित्याक तूं म्हाका कितें वायट करतलो म्हूण. देवाक तर भियेतां तो कितें वायट करतलो म्हूण तेन्ना ही भिरांत सारकी ना. कित्याक देव मोगाळ आनी देव मोगाळ जाल्ल्यान तो मोगान आमची जतन करता. पूण देवाक सगळें म्हजें तावें आसा. देव सगळें म्हाका वळखता. देव जाणा सोत कितें तें. देवाक सोत लिपोवन उरना. हे मतीन धरून हांवें तर म्हजें जिवीत मांडलें जाल्यार ताका म्हणटा रेवरेन्शियल फियर. आनी देवाक जाय हो रेवरेन्शियल फियर आमी घेतलोलो आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडलोलें. देवाक नाका देवाची भिरांत धरून भियोन कडकडून आमी वस्तू केल्ल्यो. कित्याक भियोन तर कडकडून तर वस्तू केल्यो जाल्यार त्याच थोड्याच वेळार करतल्यो. पूण तर रेवरेन्शियल फियर घेवन केलो, देवाच्या मोगाचेर नियाळ करून तर देवाची भिरांत तर घेतली जाल्यार जायत्यो वस्तू करूंक शकतले हांव ज्यो मोगान करतले हांव. आनी ह्यो मोगान करतल्यो वस्तू कश्यो करूंक जाता काय. पयलीं सुवातेर देव मोगाळ आनी हेच रेवरेन्शियल फियर देवाचो घेवंक आमकां पयली वस्त शिकयता ती म्हणल्यार जेजूच शिकयता. आनी जेजू शिकयता तेन्ना ताणें पयली वस्त केली ती आमचे पासत मनीस जालो. देव मनीस जालो. मनीस मनशाची सोडवण मनशा भाशेन करूं आनी मनशाची सोडवण मनशा भाशेन करूंक दिलो कित्याक देवाच्या मोगाचें देणें मनशांक दिवंक. पूण देवाच्या मोगाचें देणें मनशांक दिवंक आयलो पूण सांगलें पातोक सोडात. दुसऱ्या वदान कसले मिलाग्र करतलो जाल्यार जेजून पयली वस्त मागली ती म्हणल्यार जिवीत नवसरूंक मागलें. आनी जिवीत नवसरूंक तर मागलें जाल्यार हेच जिविताची नवसोन न्ही देवाच्या मोगाचेर नियाळ करून. कित्याक हांव जाणा देवाच्यान भस्म करूंक जाता म्हूण म्हजो. हेच खातीर जेजूनूच म्हणलेलीं उतरां कुडीचो जीव काडटा ताका भियेनाका, पूण कुडीचो आनी आत्म्याचो एकाच फारात जीव काडूंक शकता ताका मात भियेयात. हाका म्हणटा रेवरेन्शियल फियर. दुसरी वस्त आमकां मेळटा ती म्हणल्यार पवित्र पुस्तकांत आदल्या कोरारांत देवाचेर इतलो भियेरांतेन जियेताले
की देवाक तर तुवें रूप पडयलो जाल्यार तूं मेलोच अशें सोजमतालें. देवाक कोण तर पडयता जाल्यार आनीक ताचो तो उरचो ना अशें म्हणटाले. आनी अशें म्हणटाले तेन्ना देवाची भिरांत आसली, पूण भिरांत रेवरेन्शियल फियर आसूंक ना. तांकां देव हांस लायतलो, देव नितीदार हे मोतीन तांचें आसलें. देव कास लायतलो, देव नितीदार हे मोतीन दवरून ते जियेताले, आपल्याच्यो वस्तू करताले. आनी आपल्याच्यो वस्तू करताले तेन्ना देव मोगाड हेच मोगान जिवंक आनी देवाक मोगान पडोवंक फाटीं उरले. देवाक तर मोगान पडयलो, देवाक तर मोगान तर अनुभवलो जाल्यार हेचो देवाचे भिरांतूय बराबर येता. आनी देवाची भिरांत येता कित्याक आमी जाणो कोणूय आमकां आवडटा त्या मनशाक आमी दुखोवंक सोदिना. आनी कोणूय तर आवडटा त्या मनशाक दुखोवंक सोदिना, ताका नाका त्यो वस्तू आमी करूंक फाटीं रावता. जो तर ह्याच देव मोगाचेर तर आमी तर नियाळ केलो, ह्याच देव मोगान तर आमी तर जियेलो, देव काकुतीचेर आमी तर नियाळ केलो जाल्यार आमकांय बरेंपण आसा. आनी बरेंपण आसा तें हांव भिरांतीन देवाचेर म्हणटलो. देवाक ही वस्त मानना हांव करिना, देवाक ही वस्त आवडना तें हांव सोडून दितलो, देव हे वस्तून खुशाल जायना तें हांव परत करचो ना. आनी तातूंतल्यान आमी तर आमचें जिवीत तर मांडूंक लागले जाल्यार फायदो. मारयेच्या जिवितांत जिचें आयज आमी नवें समरुमता, तिणें देवाक मुखी जागो दिलो. मुखी जागो दिलो कित्याक देवाचें बरेंपण तिणें अनुभवलें, देवाचें बरेंपण अनुभवलें आनी देव भिरांतीन जियेली. देवाक जाय तें केलें. ह्याच खातीर मारिया मरूंक पावली. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून. दुसऱ्या वदान आपल्याच्या जिवितान येतले कोश्ट, आपल्याच्या जिवितान येतले दूख सगळे मारयेन सोसून घेतले. कित्याक आसत काय? देवाचो मोग करी. आनी देवाचो मोग करून देव भिरांतीन जियेल्ली वस्तरी. आनी देव भिरांतीन जियेल्ली वस्तरी आमकां आयज पासून ह्या व त्या जाग्यार तिचें दिसणें आमकां हेच देव भिरांतीक आपयता. आनी देव भिरांतीक आपयता आनी आमचें जिवीत नवसरूंक आमच्या लागीं मागता. देव भिरांतीन आमचें जिवीत तर नवसरूंक तर मागता जाल्यार हीच देव भिरांतीन आमचें जिवीत तर आमी नवसरतले जाल्यार गरज आसा आमी देवाक पयलो शरणा येवं. गरज आसा आमी देवाची ओळख, देवाचो मोग आमच्या काळजांत किल्लान हाडूं. गरज आसा वच देवाचें बरेंपण आमच्या जिवितांतसान आमी पयले मानून घेवं. हे सगल्यो वस्तू देव भिरांतीन करूंक जाता जाल्यार म्हज्यान आनी तुज्यान सातांचें उदाहरण घेवं येता. तांकांय देव भिरांत आसली, ह्या खातीर देवाक जाय तशें ते आपल्याचें जिवीत मांडून हाडलें. कोश्टान देखून देवाची खुशी कितें ती अणभवली. भिरांतीन आपल्याचें जिवीत ताणें सारलें, देवाक जाय तशें सारलें. सांत बोक आमकां उदाहरणां, सांत बोक आमकां उत्तेजन दिता, सांत बोक आमकां बरेंपण फावो करता. ते देवाची भिरांतीन सांत जाले. म्हज्यान जावंक जायना काय? उबी रावया. आमच्यो गोरजो, आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले सेवे वरवीं देवाची मोहिमा परगटूंक आनी पवित्र सोबेक देवाचे भिरांतेन वाडूंक आदाराचे जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याक दिल्ली पदवी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी तांच्या जिवितांत भिरांत घालिना जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोया बाबा
पवित्र सोबेच्या दर एका वांगड्यान देवाची बिरांत आपल्या जिवीत जियेवून मोहिमा अनुभवूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कर. आयच्या नव्यानाची मांडावळ करतल्या 94 उलांडो ह्या समुदायांतल्या दर एका कुटुंबाचेर कृपेचो आदार घाल म्हूण बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कर. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं कोश्टावतात आनी जायतीं दिसपोटी मरतात. कोश्टावतल्यांक पेकोवणी आनी मेलल्यांक सासणाचें सूख आनी ही पिडा बेगीनूच पयस जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कर. बापा मगड भिरांतीन न्हय पूण मोगान तूं तुजें सवें आपयताय. मोगान तुजें सवें आपोवन देव भिरांतीन आमचें जिवीत नवसोरूंक तूं आपयताय. हें नवसोरलेलें जिवीत सदांच कृपेन आनी तुजे भिरांतीन सांबाळूंक मोगान आमकां आदार दी. तुजेच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मोच्या बाबू भयणानो हे आमचे बलिदान सोरपत वेदात देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्वराक प्रोत्सोन जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमी तुका सदांच समोर पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर काडी आमी तुका वाकाडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदी करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किती आनी वाकाडणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार.
बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस कियात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस कियात हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबरताचो गूड. Gesù melo, Gesù जिवंत जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत चेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले त्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तें पडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत दर सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन मुडिया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोमोसन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मतांक म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मूल नाका. आमेन. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या पसोना वरवीं आमची काळजांत प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतीपणी आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबू बेडनो दिनवासता पयले स्वाती नोवेनाची मांडावळ सांबाळटल्या सोमवर्षें उलांडो ह्या विभागाच्या बाबू भयणा. आयज उपास आनी मागणें करचो दीस ही कोरोना महामारीक लागून. बाबू भयणानो गोडेक जेवणाचो उपास जायना, हेर वस्तूंचो उपास करूं येता. गोडेक एक वायट उतर उलयनासतना उपास करूंक जाता. गोडेक दुसऱ्याच्यो खबरो करिनासतना उपास करूं येता. दुसऱ्या दुस्मानांक बोगसूंक तसलो उपास करूं येता. जेवणाचो जायना, हेर दुसरो तरी उपास करात म्हूण मागता. कित्याक ह्या दिसांनी लॉकडावन म्हणटच घरान कितें आसा तें खावचें पडटलें. ह्या खातीर आसा तें जेवणान काणान तर जायना जाल्यार ह्या दुसऱ्या वदान तरी उपास करचो म्हूण मागता. बरोसबोर देवा लागीं मागा. आनी देवा लागीं मागो वयल्या वयर मागनाका. वयल्या वयर मागल्यार तुमकांय मेळपाना ना म्हण संवसाराकूय कांयच मेळपाना. खतखत्यान मागा. आनी खतखत्यान मागा म्हणटाना विस्वास दवरून मागा देवा कडेन. आनी देवाचेर विस्वास दवरून आनी देवाक शरणां येवन मागा देव जेरूल दितलो. आमकां हे महामारींतलो वाटायतलो, ही महामारी पयस करतलो. पूण भावार्थ गरज आसा. आनी भावार्थाची गरज आसा तेन्ना उगडासरा भिरांत हें देंवचाराचें काम. कित्याक तो भिरांत घालता आनी आमकां देवा सोलशिल्लीं खूब पयस व्हरता. पूण देव उरफाटें करता. देव आपल्याचो मोग दाखयता आनी हेच मोगांतल्यान मोगा सेवा मागता. तर हेच आयच्या दिसाक नियाळ करून हो आयचो दीस सारुया. फुडली फाल्यांच्या दिसाक आमची परब आमी समोरमता म्हणटच अशेंच मीस यूट्यूबार येतले. 11 वाजता पासून तुमकां हे मिसाचें समर्पण मेळटलें आनी यूट्यूबाचेर हें समर्पण मेळटलें. तेन्ना तुमच्यांनी तुवें वांटो घेवं येता. बाबू भयणानो घरा लागीं रावात आनी घरा लागीं रावन तुमी सुरक्षीत रावात आनी दुसऱ्यांची सुरक्षा करया. काळजी घेवया आमची आनी लोकांची, दुसऱ्यांची. तुमी बरेपणां मानून घेतल्यात आनी बरेपणां आसा तीं देवा सवेंसान आमकां मेळ्ळ्यान तीं जीव वावरया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नोपयत जावन मागणी. सुर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. सुर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पोदवेदार आनी काकुटसार बापा सोर पोदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीत रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा
कोविड पिडा दुबून काड दुबोन काड आणि पवित्र आत्म्याच्या उजव्यान आणि पवित्र आत्म्याच्या उशयान तिचो व्हायरस तिचो व्हायरस उलपावून उडोय उलपावन उडोय बो काकुटसार बापा भोव काकलुत्सार बापा कोविड पिडीक कोविड पिडे सांपडून सांपडून कष्टवतेल्यांक कष्टवतल्यांक आमच्या भावा भयणांचेर आमच्या बाबा भयणांचेर तुझी दयाल तुझी दया दिश्ट घाल दिश्ट घाल आणि तुझे आणि तुझे पोदवेदार मजूतीन पोदवेदार मजूतीन ए मारेकार पिडीक मारेकार पिडे इलाज मेवला इलाज तो मेवला. तो आमकां आमकां गुणा पडूं गुणाक पडूं पिडेस्तांची पिडेस्तांची पेकोवणी फावो कोर पिकोणी फावो पिडेस्तांची पिडेस्तांची सेवा करतेल्यांची सेवा करतेल्यांची राखण कोर राखण आणि कोर. आमकां आणि आमकां सगल्यांक सगल्यांक हे पिडेंतली हे पिडेंतली निवार निवार. भगवंती मरे भाग्यवंती मारी तुझ्या गोपान तुझ्या गोपान आमी आसरो आमी सोदता आसरो सोदता आमकां साडून नाका आमकां साडूं ह्या नाका. आकांताच्या ह्या वेळार कांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलली सुर्वेस पो तुज्या तांय आसा उश्ट्रा मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. Tuż, Boże,